जकारिया 5वो आवेसूर. सोवें दर्शन उठ्ठो कवळो. परतून हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी एक दर्शन पळयलें. तें म्हळ्यार एक उठ्ठो कवळो म्हजे कडेन उलयतालो त्या देवदूतान म्हाका विचारलें, कितें दिश्टी पडटा तुका? हांवें जबाब दिलो, म्हाका एक उठ्ठो कवळो दिश्टी पडटा. ताची लांबाय 10 मेत्र आनी ताची रुंदाय 5 मेत्र. तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें, हो देवाचो श्राप तो आख्ख्या देशाचेर भोंवता, कित्याक एके वाटेन ताचेर बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे दर एक चोर देशांतलो भायर पडटलो आनी दुसरे वाटेन ताचेर बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे जीं कोण म्हजें नांव घेवन लोटीक गवाय दितात तीं देशांतलीं भायर पडटलीं. हांव तो सोडून दिवंक वेतां. उलयता तो सरशक्तिवंत सर्वेस्पर. चोरी करतात आनी म्हज्या नांवान लोटीक गवाय दितात. तांच्या घरांनी तो भितर सरतलो, तांच्या घरांनी तो खोल रिगतलो आनी तातूंत आसा तितल्यांचोय लांकडां फातरां सयत निगूत बोसम करतलो. 7वें दर्शन पायलेंत बसलोली वस्तुरी. तेन्ना म्हजे लागीं उलयतालो तो देवदूत दिश्टी पडलो. ताणें म्हाका म्हळें, तुजे दोळे उबार आनी हांगा कितें फुडें वेता तें पळय. हांवें विचारलें, हें कितें? ताणें जबाब दिलो, ती एक पायली, ती फुडें वेता. ताणें म्हळें, हें म्हळ्यार आख्ख्या देशांत चलता तें तांचें खोटेपण. मागीर एक शिशाचें धांपणें उगडलें आनी पायलेंत बसलोली ती ओस्तोरी हांवें देखली. आनी ताणें म्हळें, हें म्हळ्यार नश्टपण. आनी ताणें तिका परत पायलेंत उडयली आनी पायलेच्या तोंडाक तें शिशाचें धांपणें धामून घालें. हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी 2 ओस्तोऱ्यो फुडें सरताल्यो त्यो हांवें देखल्यो. तांच्या पाखट्यांनी वारें भरलोलें. तांकां बोक्याच्या पाखट्यां सारके पाखटे आसले आनी तांणी स्वर्गा आनी संवसारा मदें ती पायली उखल्ली. तेन्ना म्हजे लागीं उलयतालो त्या देवदूताक हांवें म्हळें, ती पायली खंय व्हरतात? ताणें पडती पाळून म्हाका म्हळें, ती सिनार देशांत व्हरतात. थंय तिका एक मंदीर बांदतले आनी तें बांदून जातच ती पायली एका आसनार दवरतले. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी